म्हाका प्रिती मोगन सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोग म्हळ्यार शांती दोया, मोग वस्तांतूय बोडायना. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्याचे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काजनांद दोतेल्यांक बोगसणेर निवच्याक तुका बापान धाडला. किरिये इसन किरिये इसन तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय. तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ते इसन क्रिस्ते इसन आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये इसन किरिये इसन. सरपोतवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. सरपोतवेदारा सासणाच्या देवा, तुज्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां तुवें तुज्या मनाक नवी रोचना केली आनी आमचे मनशा सयन तुका एकवटलें. तुजे कृपेन आमकां ओदीक ओदीक ताचे सारकें कोर म्हूण मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भाग्यवन सुवामाचे पयले चिटिवेले वाचप. प्रितीच्यानो, कितेंय आमी देवाचे खुशे परमणे ताचे लागीं मागूं तो आमकां आयकता. ताचेर आमचो पूर्णपण आसो आसा आनी जर तो सगळी आमची मागणी तो आयकता म्हूण आमी जाणो. जे आमी ताचे लागीं मागलां तें आमकां मेळ्ळें म्हूण हाचीय आमकां खात्री आसा. कोण एकलो आपलो भाव मरो नाडिना तसलें पातक कोत्ता म्हूण पळयत जाल्यार ताचे खातीर ताणें प्रार्थना करचें आनी देव तसल्या पातक्याक जिवीत दितलो. मरण हाडटा तसलें पातक आसा. असलें पातक कोत्तेल्या खातीर तुमी प्रार्थना करचें म्हूण हांव सांगिना. कशेय भाशेन वायट करप म्हळ्यार पातक, पूण मरण हाडिना तसलें पातक आसा. जीं कोण देवाचीं भुरगीं तीं पातक करिना, पूण देवाचो पूत तांकां बाळ दिता आनी नोसत्याक तांचेर कसलीच पोत भिना. हें आमी जाणो. आमी देवाचीं आनी आख्खो संवसार नोसत्याच्या ताब्यांत आसा हेंय आमी जाणो. आनीकूय आमी जाणो, देवाचो पूत आयलो आनी खऱ्या देवाक वळखूंक ताणें आमकां गिन्यान दिलां. ह्या देवा सोवें आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता सोवें आमी आसां. होच तो खरो देव आनी सासणीक जिवीत. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कुड्ड्या देवांक पयस करात. देवाचें उतर हें जाबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेचो मोग करता. आनी एक पाव. सर्वेस्पर आपले पोरचेचो मोग करता. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गाया. भक्तांचे सोबीन गोणगोणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगूं दी. तो आपला राजा म्हूण सियोनाच्यो कुर्दुवो आनंदान उल्हासूं. जाबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेचो मोग करता. नाच खेळ करून
ताच्या नांवाची स्तुती करूं, घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवंक, कित्याक सर्वेस्परान आपले खुर्चेचो मोग केलो, दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडून जोडून दिली. साबाब, सर्वेस्पर आपले खुर्चेचो मोग कोत्ता. सर्वेस्पराक सोय सोय, काळोखांत आसलेल्या लोकांक व्हडू स्वार देखलो, व्हडू स्वार देखलो. मोरनाची सावली पडलेल्या गांवांत रावतेल्यांक उसवाडू देलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जुवावा पोरबणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू आनी ताचे शिश्य जुडेयान गेले. थंय तो तांच्या सांगाता रावलो आनी स्नान दितालो. सालिमा लागीं एओनान थंय उदक चड देखून जुवावूय स्नान दितालो आनी लोक थंय वेतालो आनी स्नान घेतालो. जुवावाक आजून होणफणींत घालूंक नासलो. एकदां जुवावाच्या कांय शिसांनी एका जुदेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनी ते जुवावा विशीं आयले आनी म्हणूंक लागले, गुरुजी, जोडटना पळतरी जो तुज्या सांगाता आसलो आनी जाचे विशीं तुवें गोवाय दिली, तो पळय हांगा आपुणूय स्नान दिता आनी सगळो लोक ताचे विशीं वेता. जुवावान जाप दिवन म्हळें, देवान दिल्ल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताच्या फुड्यान म्हाका धाडला. अशें हांवें म्हळां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं कवायती दिता. अकल म्हळ्यार न्हवऱ्याचीच. ताका लागीं आसलेलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो ताळो आयकून बरे खुशालकायेन मुरगोडटा. हीच म्हजी खुशालकाय, ती आतां बरोन येता. तो वाडत वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार ओदीक ओदीक ल्हान जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जुवांव आमकां म्हणटा, आमी बोरवाशान मागणें करूंक जाय. तो दुसरें आमकां सांगता, आमी देवाचीं भुरगीं कशीं जियोंक जाय. आनी शेती आमकां सांगता, कुर्ड्या देवांक आमी पयस करूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयतांव जुवांव बावतीस म्हणटा, तो म्हणजे जेजू वाडत वचूंक जाय. तर मोगाळ भाव भयणीनो, परवाशान मागणें करूंक, देवाची भुरगीं कशीं जियोंक, कुर्ड्या देवांक पयस करूंक आनी जेजूक आमच्या जिवितान वाडत वचूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो बेतोयता. प्रेतुमीन दिना मनशा मौनान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासनान सासनान देवाक जोय, सासनान सासनान देवाक जोय, सासनान सासनान देवाक जोय.
Sasna sasnam devat soy soy. Sarvespora srishti charocnara Udarpornandaksoro betuitam Dakvalindira munshabauranakela Dosa toro atmik pivon Sasna sasnan devaksoi Sasna sasnan devaksoi Sasna sasnan devaksoi Sasna sasnan devaksoi soi. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सुविचाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापाक खरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपसयताय. देखून ह्या यत्ना वरवीं तुका मोहिमेवंत देवा फावो तो मान आमी दीस सोखोर आनी ह्या पवित्र गुटांत घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वोत्वेदारा आनी सासणाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखाय दोनीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडपणेचे सासणीक येवचून उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरसांचो उजवाड म्हूण दाखयले. म्हणून पुत्तुचो आमच्या विनाशी स्वयंबान दिसती पडलो. ताचें अमरपण परसोदलें आनी ताणें आमचें स्वयं नवें केलें. देखून आतां देवदूता बराबर आनी सगळींच्या दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात
आनी फाटल्यान पियेयात. ही मोच्या रोगताची कास नव्याक आनी सासणीक कोराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबाताचो गोड परगोटोया तुझ्या खुर्सा पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवण नारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या येवून बापाक ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती बागेवण सोसायटीच्या पोती सांगाता बागेवण दोन दोता आनी सोबकाली तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटोली तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपोत वेदार बाबा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिन येवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जाता. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशानोक रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतान मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या आवाडताचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं
आमकां दिसेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक मेळटा. ती आमचे सोटी आनी खासाळीना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. Aşetamos otmo, tukats mochak deva, chitalzo rika sheta, tosota sheta tuka. Taneramos otmo, deva mocha uswara, kednam pore tolo, mocha devacha rupak. Sotput Vidara आणि काकुतकार देवा, तुजो मोग सगळे रुचणींकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती जावंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा, तुजे पुडचेक तोरे तोरेचो आदार दिवन तूं तिका सांबाळटाय आनी चलयताय. तुजे कोणपाळयेन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां ओकोत मेळून दी. हे पोरी ह्या सोरत्या जिविताच्या देण्याचो गरजतो आदार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी सोडूंक आमकां फुडें वचोशी कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सडपत वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मनशान एकलो रावूं येसो, एकलो जिवीत जियोन येसो, देखून जेजून दिल्या आमकां आपली माय मारिया. राव
आमचे मोरे आमकां राखोंक देवा तायवाद दाखोय वर आमकां तुज्या पुता सोरचें करूंक ताच्यो स्तुती. मगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी दाद दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वचूं. आमेन.